कितें जालें एग्जॅक्टली जाल्यार रातचे पावणे तिनांक सुमार बरो पावस पडलो आनी तें वादळ पडटा तेन्ना तो आंबो उमटोन पडलो उमटोन आख्खो हे आख्खो पडलो आनी कपेलाचेर ओके कपेलाकूय डॅमेज केलो कपेलाचेर मागीर कातोल्ले केन्ना कातोल्ले मागीर फायबर येयले आनी थोडे आमी हाडले लोकल हाडले बरे आमचे कातोरपी ओके हिंच्यान गाडयो पास जाता गाडी आंगबा कितें लागले तसो गाडयां कांय जावंक ना लायन लागलेली सकाळ फुडें मागीर आमी क्लियर केले पांच सोंग सुमार क्लियर केले सो आतां तुमी पंचायत मेंबरूय आसले सो हेजे सेक्रेटरीक आपयला तुमी एसेटन करपाक बाबा कितें जालां आनी कितें आयज बंद न्हू फाल्यां हांव हांवें करतलो फाल्यां करतलो एका आमच्या तालाट्याक नॅचरल फॅमिली सी एम रिलीफ फंड तेजेर जातलो